प्रत्येक फावटी तितून हांव तेंच्या वांगडा सदांच आसता, हांव तितून साक्ष आसा त्या बाबतींत. आनी म्हाकाय दिसता की खरेंच जो हो तेंचो अन्याय जाता पळय, जशें रामान सांगलां जो अन्याय जाता, आनी जशें तांकां तेंची एक फावटी मिटींग जाल्ली, मिटींग तेंचे कडेन आसा, तातूंत थारलेलें की फाल्यां तुमकां कितें फी जर वाडयतले जाल्यार तांकां कॉन्फिडन्स घेवन त्याच प्रमाणे ते 4 पंचायती कॉन्फिडन्स घेवन ती दरवाड करची. आनी म्हाका दिसता हे प्रत्येक फावटी तेंच्या जो अन्याय जाता हो जावचो न्हू अशी आमची प्रामाणीक इच्छा. तुमच्या माध्यमांतून हांवूय सांगूंक सोदता सरकाराक की तांकां तुमी जे आश्वासन दिल्लें भुरग्यांक, हे लोकल भुरगे, कश्टकरी भुरगे, हे आपले भुरगे स्वता टॅक्सी वेवसाय करतायत, आपले कश्टान आपले काय धंदो करूं सोदता, तांकां आदार कितें दिवचो. त्याच प्रमाणे जो तेंच्या अन्याय जाता आयज तो जावचो न्हू. आनी हांव चांदेलचो एक हांगा पेडणेकार, चांदेलचो पंचायत मेंबर हेंच्या वांगडा पयलीं आसलो आनी हेंच्या समज रावतलो, कित्याक म्हाकाय दिसता की हो तेंचे अन्याय जाता आनी खंय तरी हांकां डावल्ले गेले वयता. हो अन्याय जावचो न्हू म्हणून ह्या भुरग्यां भुरग्यां वांगडा आसतलो अशें तांकां आश्वासन दिता हांव. त्याच पण सरकार कडेन मागता की तेंच्यांनी जशा भुरग्यांक हे प्रॉमीस केल्लेले की जेन्ना केन्ना परत केन्ना फी वाडटली तेन्ना तांकां कॉन्फिडन्स घेवन ती वाडटली, हाचेर सरकारान मातशें लक्ष दिवन तेंचो अन्याय हो दूर करचो अशी हांव तुमच्या मदतीन सरकारान मागणी करता.